एक काळ आशिल्लो गोंयान सुसेग म्हणटा तो आसतालो वन्स अपॉन अ टायम आनी ताका लागून गोंयकारांक सुसेगाद म्हणटाले. आतां ते सुसेगाद लोकांचो फायदो घेवन गोंय पेटोवन घालपाचो परत परत प्रयत्न जाता. आनी वास्को जें कितें घडलें तें एक उदाहरण. परशुराम जयंतीच्या निमतान थंयची एक सनातन धर्मरक्षक समिती म्हणून आसा ताणें आयोजीत केल्ल्या कार्यक्रमान कोणाक तरी इन्व्हिटेशन दिल्लें, कोण तरी गौतम खट्टर म्हणून, आमी कांय केन्ना आयकूंक नासलें, पण सर्च मारलो जाल्यार तो युट्यूबर आनी ताणें कितें केलें तें ताका कदाचित व्ह्यूज जाय हाका लागून केलें अशें म्हणपाक हरकत ना. पण ताणें जें केलां दॅट इज अ क्रायम. पण एट द सेम टायम ह्या समितीन रोखडेंच फुडें येवन एपॉलॉजी मागली आनीक तें बरी आसा, एपॉलॉजी मागली, यू हॅव डन द रायट थिंग. पण श्रीहरी अट्टले ताणें कितें म्हटलें ताचेर कांय उल्लेख जावंक ना. सो क्रायम जेन्ना कमीट जाता तेन्ना ताचेर एक्शन जावपाक जाय. आनी एक हालींचें उदाहरण म्हणल्यार एक आसामचो चीफ मिनिस्टर ताचेर एका काँग्रेसच्या लिडरान कितें तरी ताच्या बायलेचेर कितें तरी एक्युजेशन केलें म्हणून एक FIR नोंद करून आसामचे पुलीस 24 वरां भितर दिल्ली पावले ताका धरपाक. 24 वरां भितर. तर आतां गोंयान कितें जातलें? गोंयचे पुलीस तशेंच आसामाचे पुलिसे भशेन कितें तरी एक्शन घेतले. FIR लॉज जालां बरें आहा, पण FIR मागीर फुडें कितें इन्व्हेस्टिगेशन जातलें तें पळोवपा सारकें आसा. आनीक एक गोश्ट म्हणल्यार त्या स्टेजीचेर गोंयचे 3 MLA आसले म्हणटात. तातूंतलो एक मिनिस्टर ताणें कांयच रिएक्शन दाखोवंक ना, ना म्हणून ती स्टेज सोडूंक ना, ना म्हणून ताका ते उलोवप्याक बंद करपाचोय प्रयत्न करूंक ना. समितीच्या वांगड्यांनी केलो म्हणटा, पण ह्या लोकांनी कांय करूंक ना. पण कितें जालें एक्झॅक्टली तें ताणेंच सांगचें, ह्या MLAनी सांगचें, नाजाल्यार लोकांनी तांकां जज करचें कितें जालां तें. आनीक चवथें म्हणटा तें एज आय सी इट तातूंत म्हाका एक पॉलिटिकल एंगलूय दिसता. 39A लागून जें कितें गोंयान घडटा आनी चड करून आतां आनीक एक एजिटेशन हाका रंग येता म्हणटा तो सरवण कारापूर बिचोली भागान. ताका लागून ह्या एका सरकाराच्या डिपार्टमेंटाचेर सगळ्यांचेच लक्ष आसा, तो म्हणल्यार टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. आनी ह्या मजगतीन अशें घडप तर तें लक्ष खंय वयता? होम डिपार्टमेंटाचेर वयता. आनी आमकां खबर आसा गोंयचे पॉलिटिक्स जे समजता तांकां गोंया भितर पॉलिटिकल मळाचेर कितें चल्लां तें. सो आतां हो शिफ्ट जाल्लें एटेन्शन, हो बॅलन्स जो शिफ्ट जाला तातूंत भितर CMाकूय आतां चॅलेंज की ताणें आपल्या होम डिपार्टमेंटान कशें एक्शन जाता तें दाखोवन दिवपाची. TCP डिपार्टमेंटान कांय जायना तें जायच ना, पण होम डिपार्टमेंटान कितें तरी जाता काय जायना तें आमी पळोवया.